मनशा पुताचे मांस केल्ले करीत आणि ताचे रगत पियेल्ले करीत तुमचे थंय जीव आसोना. सांजो सोवांचे अध्याय 6 वोळ 53. जेन्ना जेजूनी उतरां उसारली ताका आयकल्ल्या हर एकल्यांनी ही उतरां सूख समजून घेतली. ताच्या शिसांनी समेत ही उतरां सूख रितीन समजून घेतली. हे समजल्या जेजून आपल्या शिसांक म्हळे, तुम्ही वचूंक चिंतात कितें? लोकांक उद्देशून ताणें म्हळें, कोणाक हें स्विकार करूंक जाता ते रावात. मोगाच्या भावा भयणीनो, जेजूचे मांस आमी केल्ले करीत आनी ताचे रगत आमी पियेल्ले करीत आमचे थंय जीव आसचो ना, हें एक सत जावन आसा. जेजूच्या काळार मात्र न्हय उतरां सूख समजून घेतलेली, आजुनूय ही उतरां लोक सूख रितीन समजून घेवन आसात. मनीस हांव संवसारान देवान आमकां रचला. वारें उदक खाण दिवन आमचें पोशण ताणें केलां. बुदवंतकाय आनी सोपायेन ताणें आमकां नेटयलां आनी आपणे रचलेल्या सोर जिवी फुडास भोव उंचायेक ताणें आमकां व्हरून पायलां. कोंकणी गंतरांतलीं ही सोबीत उतरां जावन आसात. मनशाच्या जिविताक खरेंच सबार गरजो आसात. खावंक जेवण जाय, ताणें जिवंत उरोंक जाय जाल्यार सेवंक ताका बरें वारें जाय आनी रावूंक ताच्या माथ्याचेर एक पाकें आसूंक जाय. तशें म्हणटा आसतना खाण नासतना मनीस खरेंच जिवंक शकना. जें कितें मनीस खाता तें ताच्या कुडीचें मांस जावन परिवर्तन जाता. इंग्लीश भाशेंत एक सांगणी आसा, यू बिकम वॉट यू ईट. तूं कितें खाताय पळय तेंच तूं जाताय. आतां सवाल हें जावन आसा, जेजूचें मांस खावन जेजूचें रगत पिवन आमी कशें जिवीत जगून घेवचें. ताचे की पयलें आमी हें चिंतून घेवंक जाय, आधुनीक काळार मनीस सबार रितीचीं खाणां खाता. थोड्या म्हयन्या आदीं मासलेचेर एक रितीची रासायनीक वस्तू घालून हाचे वरवीं मनशा जिविताचेर पाड परिणाम जाता तें आमी आयकल्लें आसा. ह्या काळाची आमची भुरगीं बरें खाण खायनासतना बेकरीक वचून थंयसर जंक फूड म्हूण आमी कितें म्हणटा, लेज या कुरकुरे या इतर आड खाणां खातात आनी तांची भलायकी भोगडावन घेतात. पयलींच्या काळार आसलेली ती भलायकी आज मनशाच्या कुडीन दिसून येना. पयलींच्या काळार आमी आयकना तसल्यो पिडा आज मनशाच्या जिवितान दिसून येतात. हाका प्रमुख कारण जावन आसा मनशान खावचें खाण. हे आमच्या भौतीक कुडीक संबंध जाल्लें जाल्यार आमच्या आत्मीक कुडीचें खाण तें दुसरेंच जावन आसा. आनी जेजून आज आमकां सांगचें उतरां जावन आसात आमची आत्मीक भलायकी आमी जळून घेवचे खातीर. उपरांत तो म्हणटा, मनशा पुताचें मांस तुमी केल्ले करीत आनी ताचें रगत तुमी पियेल्ले करीत तुमचे थंय जीव आसचो ना, मात्र न्हय तुमी म्हजें मांस खावन आनी म्हजें रगत पिवन सासणाचें जिवीत जगून घेतल्यात. तर सवाल जावन आसा, आमी खंयच्या रितीन सासणीक जिवीत जगून घेवचें. आमी खंयच्या रितीन जेजूचें मांस खावचें आनी जेजूचें रगत पिवचें. जेजूचीं उतरां आमी सारक्या रितीन समजून घेवंक जाय. जेजू कितें म्हणटा, काना नगरांत थंयसर आजाप करता आसतना ताच्या पयलें मोरयेन शिसांक ही उतरां सांगलेलीं, तो तुमकां कितें सांगता तें तुमी करा. आनी ही उतरां आज आमी परत उगडासाक हाडूंक जाय. जेजू आमकां कितें सांगता तें आमी करता जाल्यार खंडीत जावन सासणीक जिवीत आमी जगून घेता. आनी जेजू आमकां कितें म्हणटा, म्हजें मांस तुमी खाया आनी म्हजें रगत तुमी पियेया. तर आमी मनशा पुताचें मांस खावचें कशें, मनशा पुताचें रगत आमी पिवचें कशें? उगडास दवरया, मनशा पुताचें मांस खावचें म्हळ्यार मनशाचें मांस केल्ले भाशेन न्हय,
या मन जातीचे मास केल्ल्या भाशेन न्हय, मनशापुताचें रगत पिवोवचें म्हळ्यार मन जातीचें रगत आमी पियेल्ल्या भाशेन न्हय. हांगासर जेजू आमकां कितें सांगता, तोवळ आमी अशें करता तोवळ खंडीत जावन आमी ताचें मास खाता आनी आमी ताचें रगत पियेता. आनी जेजू आमकां कितें म्हणटा, वच तुज्या भावाक तूं बोगसणें दी, वच तुज्या भावाचो आनी भयणीचो तूं मोग कर, कोण गरजेंत आसा ताच्या गरजेक तूं पाव. आनी तोवळ आमी जेजूचें मास केल्ले बरी जाता आनी ताचें रगत पियेल्ले बरी जाता. खंयच्या दिसा आमी हें सकड करूंक वेता तोवळ जेजूचें जिवीत आमचें जिवीत जाता आनी सगळ्या संवसाराक आमी खरें क्रिस्तांव म्हणलें दिसून येतलें. तर मोगाच्या भावा भयणीनो, आज आमी परतून जेजूचें मास खावंक आनी जेजूचें रगत पिवंक निर्धार घेवंक जाय. म्हणजे जेजून सांगिल्लीं उतरां आमच्या जिवितांत आमी पाळूंक जाय. गरजेंत असल्या मनशाक हांव पावलेल्या वेळार जेजूचीं उतरां म्हज्या जिवितांत खरेंच मास जातात आनी म्हजें जिवीत जेजूच्या जिवितांत बदलता. तर हर एका दिसा म्हणल्या भाशेन जेजूचीं उतरां आमी आयकुया, ताचें मास आमी खावया. हर एका दिसा म्हणल्या भाशेन जेजूचें रगत आमी पियोवया आनी ताचें उतरां आमच्या जिवितांत पाळूंक प्रयत्न करया. तोवळ आमचें जिवीत आनी जेजूचें जिवीत, जेजूचें जिवीत आनी आमचें जिवीत एक जातलें आनी सगळ्या संवसाराक आतांच्या पाप साहेबान सांगचे भाशेन नव्या रितीन शुभ वर्तमान परगट करूंक आमी कारण जातले. आनी ह्या वरवीं सगळ्या संवसाराक शुभ वर्तमानाचें वारें वळतलें आनी हर एकल्या थंय नवें जिवीत, नवें जीवन जातलें. असलें जिवीत दिवचें तसले व्यक्ती आमी जावया. आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आपणाचें रगत आनी मास आमकां दिवन आमचे थंय असलें परिवर्तन हाडून दी. आमी हर एकलो जेजूचे खरे पाटलावदार जावंक ताचे कडेन ताण कृपा मागून घेवया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमीन.